सगळ्यांक गुढीपाडवाची परबी समृद्धी, बरी भलायकी आणि सगळ्यांक खातीर नव्या संदांनी भरिल्ल्या वर्साची सुरवात ह्या शुभ प्रसंगाक जाव. आमची गिरेस्त परंपरा मनयया आणि नव्यान आशेन आणि सकारात्मकतेनं मुखार वचूया. श्री विश्वजीत पी राणे. नमस्कार. आयज गुढीपाडव्याची सगळ्यांक शुभेच्छा. गोयचे सगळे माझे भाव भयण आणि सगळे आमचे ज्येष्ठ गोंय राज्यान आम्ही सगळे रावपी सगळे आमचो परिवार म्हणून आम्ही समजून घेता. हांव सदां म्हणटालो की सत्तरीची जनता, उसगांवची जनता हो माझो परिवारचो भाग आनी परिवारचो भाग आसाच. त्याच बरोबर गोंयची जनतेचो प्रत्येक नागरीक, प्रत्येक भाव भयण हो आमचो परिवाराचो व्हडलो भाग. आयज गुढीपाडव्याची शुभेच्छा तुमकां सगळ्यांक. आयज देवाचो सदैव तुमचेर आशीर्वाद आसचो आनी गुढीपाडव्याच्या निमित्तान प्रत्येकाच्या घरान बरेपैकी आरोग्य भरभराट जावची आनी प्रार्थना करता देवाकडे. आयज सूर्य वयर येता आनी सूर्य देवताची बी सगळ्यांचेर आशीर्वाद आसचो. देव बरें करूं आनी गुढीपाडव्याची परत एकदा गोंयची जनतेक, प्रत्येक आई, प्रत्येक वडील, प्रत्येक युवा, प्रत्येक महिला, प्रत्येक आमचे तरणाटे तुमकां सगळ्यांक तुमचे मनासारखे जावचे आणि तुमकां सगळ्यांक गुढीपाडव्याची शुभेच्छा. नमस्कार.